पूण तो खोल्ले ऑलरेडी जो बीजेपीचो झेडपी जो कॅन्डिडेट आसा तो ऑलरेडी थंय झेडपी एक फावट जाला, तरी तुमी थंयसर हे करपा जर सोदता जाल्यार कशें कितें? झडपी जाला ताजे बापायन विकतें घेतलो, ताजे बापायन ताका झेडपी केलो. आतां ताजो बापूय कोण? ताजो बापूय युनियन मिनिस्टर, खंयच्या पक्षान आहा? जगांतलो सगळ्यात व्हडलो पक्ष, तळागळ्यांतल्यान लोक आशिल्लो पक्ष. तातूंत आनी कोण मेळना आपल्या चल्याक सोडून. 15 वर्सां पयलीं मनोहर पर्रीकारान एक मोहीम स्टार्ट केल्ली फॅमिली राज्याच्या अगेन्स्ट. हांव तेन्ना काँग्रेस पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आसलो, आनी काँग्रेसींतल्यो 4 फॅमिली गोंयाक वांटे घालून खावंक सोदता. हें गोंयचे जनतेचे तकलेन घालें आनी एक परिवर्तन यात्रा म्हणून सुरवात केली. तातूंत सगळे समाज, गोंयचो बारीक समाज, क्रिस्तांव समाज, मायनॉरिटी सगळे बरोबर ताका ताणें साथ दिलो आनी तेन्ना बीजेपी पावरान आयली. आतां 2027 15 वर्सां जातलीं आतां. सो एक तुमी तकलेंत धरात, 13 तारखेक जेन्ना मनोहर पर्रीकाराक आर्गां दिवपाक सरकार वतलो ताजे हाजेर समाधीचेर, तेन्ना ताणें उत्तर दिवंक जाय की युनियन मिनिस्टर आपल्या चल्याक घालता, गोंयचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आपल्या चलयेक घालता, आमदार तांकां सपोर्ट करता तो आंतोन वाज ताच्या बायलेक घालता. सो लोक गेले खंय? सो तुमी जर वांटे घालून गोंय खावंक सोदना जाल्यार तुमी कितें करता? सो ताजे म्हजें उत्तर तुका खोल्लेच्या हातून की हें खोल्लेच्यान दिश्टी पडूंक लागतलें की हें गोंय म्हणटा तें कोणाच्या बापायचें बेस न्ही. हें गोंय म्हणटा तें गोंयकारांचें आनी स्वाभिमानी गोंयकारांनी दाखोवपाची गरज आहा की गोंय म्हणटा तें गोंयकारांचें आनी तें पसून एक सर्वसामान्य गोंयकारांचें, आनी तें दाखयतलें ही म्हाका खात्री. पूण तुमकां दिसना एकल्यान तरी थिंगा एक सीट सोडपाचें आसलेलें आनी दुसरें सीट घेवपाचें आसलें अशें दिसना तुमकां? दिसता म्हाका, सामकें दिसता. आय एग्री वीथ यू फुल्ली. बट राजकारणान 2 चॉयसीस असतात केन्ना केन्ना, द बेस्ट ऑप्शन अँड द नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन. वॉट इज द बेस्ट ऑप्शन? वी आर सिटींग हियर फॉर द बेस्ट ऑप्शन. इन दोज 2 केसीस द नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन हॅड टू बी टेकन. कळ्ळें तुका न्ही? अदरवायज कितें जावपाचें? हे 2 कारणां खातीर, हे 2 मतदारसंघां म्हणल्यार जिल्हा परिशद सेगमेंटा खातीर आमी अलायन्साक उजो पेटोवन उडोवपाचें काबार. ओ दिल्ली वचपाचें फ्लायटीन, ताणें पाटकारान वचपाचें कोणाक घेवन फोटो मारपाचो आनी घालपाचो, आनी हांवें कोणाक ते घेवन वचपाचो ते दुर्गादास कामतीक, आनी गेले आमी वता म्हणजे खंय. अशें करून तें अशें जाता. अरे गोंयची जनता आमकां पळयता. काल आमचो हो तो कोण आमचो वासंती राजदीप, ताणें घाला तें पळय मरे. तो म्हणटा की तुमचे इगोज मदीं हाडूं नाका. आमी जे पळयना पळय ह्या दिसांनी ते इगोज पळयले आमी चड. हे इगो म्हणटा तें कितें? आतां हांव पाटकारा परस सिनियर वर्सांनी, पूण तो सिनियर अलायन्सान. हांव तुमकां इतले दीस सांगीत आहा की अलायन्स डिक्लेअर करूंक जाय काँग्रेस पार्टीन. काँग्रेस हो सिनियर पार्टनर. म्हजी इनिशियल तजवीज अशी आशिल्ली की 10 सीट आमी मागचे तेंचे कडेन. आमी तेन्ना 9 सीट घेतल्या. 10 सीट रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन घेवचे आनी 30 सीट तांणी कॉन्टेस्ट करचे. आनी तातूंत 50% स्ट्रायक रेट घेवन आमी दोनूय गोंयचे जिल्ला आमच्या हातान घेवचे. तातूंत देवान जें कितें केलां, कोणें कितें केलां, जें करप्शनान केलां आनी देवान एक्सपोज केलां, अश्यो खूब वस्तू आसा. तातूंत गोंयचे जनतेक दिसता की गोंय हें परतें गोंय करुया, मेक गोवा गोवा अगेन. तें करपा खातीर आमकां आदार मेळपाचो आनी हें जावपाचें.